प्रीतिशा बाहुबली तू या आयता राख हमें केरित पुणीन आत्मियन कलांग बितोर सकता अनि वो आत्मियन कला तो पहलोस आयता आम का सब लांग विषय निता तो मुल्लर अमे आम चो वाटो तैयार करूं अनि आम चियोत मीग वड़ाई करूं अनि आमी जात्र जाऊं आम का विषय उलो मारता जलेर आयचे दिसात यस विषय आयचे लांसो नियाल कुतलंग आयचे दिसात लांशी गो तुमका सांग सोता एक बुर्गो हुई टी शर्ट गालन पोंतालो अने टी शर्ट आर चे रोक्षे बुरोलोले आस्तेले ते मुल्लर आम तो दियो कु बिजी आसा अने कोणे तोली ताका विचार ले हुई और ते टी शर्ट तो किया गाता देवान तुका क्या ना संगला दियो बिजी आसा मुनों अने बुर्गियान मुल्ले हुई आमे मागने के ले देखुन उस देवान आई कुंगना देखुन मागा दिस्ता दियो बिजी आसा मुनों आनी कोणें तरी ह्या भुरग्याक सांगले हुई देव बिजी ना पूण मुनीस संवसारान गूल जावन मुनीस बिजी जाल्लो आसा ओय म्हज्या भाव भयणीनो आयच्या दिसाक आमी आमची नातालांच्या परबेक तयारी करताना आमी घडये म्हणटात आसतली आमचो देव बिजी आसा आमची मागणी देवान आयकून घेवंक ना पूण आयच्या दिसाक सत म्हणल्यार आमचो विशय सांगता आमचो देव बिजी ना पूण आयच्या संवसारान मुनीस गूल जावन मुनीस बिजी जाल्लो आसा देखुनूच आद्यन काळाचो पयलोच आयतार आमकां सगळ्यांक विशय दिता तो म्हणल्यार आमच्या जिवितांत आमी जागृत जावं जागृत कित्याक देवा वाटेन आनी मनशां वाटेन आमची अत्मीक वाडाय करून आनी आमचो बरो समोन आमी देवा सभेंत जोडूंक जाल्यार पयली वस्त आमी देवा सभेंत मागुया ते म्हणल्यार आमच्या जिविताचेर नदर मारताना आमची अत्मीक वाडाय करताना आमी जागृत जावंक जाल्यार आयच्या दिसाक दुसरी वस्त ती म्हणल्यार आमकां देव सगळ्यांक एक बरी तयारी करूंक उलो मारता हे नातालाच्या परबेक हे सेजूक आमच्या काळजांत आनी जिवितांक हाडटना आमी सगळीं तयार जावंक आनी कशी आमी तयार जातली ते म्हणल्यार एक बरें मागणें आमी करून सदांच देवा सोबें आमी भेट दिवंक देव बिजी आसा म्हणून न्हय पूण आमी बिजी आसात जाल्यार आमचो थोडोच वेळ देवा सोबें आमी दिवंक जाल्यार ही तयारी आमी देवाक भेट दिताना करूंक जाल्यार मागुया आमी सगळीं देवा सोबें आमची तयारी करतना आमी देवा सोबें भेट दिवंक आनी आयच्या दिसाक निमाणी वस्ती म्हणल्यार नातालाच्या परबे दिसाक हे चेजूक आमच्या काळजांत आमी हाडटली जाल्यार आमी घडये एकामेकां सभेंत भोगसणी दिवंक आमचें बरेंपण हे संवसारांत फागोवंक आमची पावलां देवाच्या उतरा प्रमाणे मारूंक आमकां गरज आसा तेन्नाच पाव भयणी दो नातालाच्या परबे दिसाक आमी दोरेकलीं आमच्या चेजूक जल्माक येताना आमच्या काळजांत जिवितांत घेवंक शकतलीं जाल्यार आयच्या दिसाक हे तीन वस्तू आमकां मागुया आमी सगळीं जागृत जावंक आमची तयारी करूंक आनी आमची अत्मीक वाडाय करतना आमी दर एकली एकामेकाची सेवा करूंक आनी हेच देवान दाखयलो रस्तो आमच्या जिवितांत दवरूंक आनी हेच जेजूक आमच्या जिवितांत हाडूंक आमकां निरंबोल पयल्याच आयताराक मागुया.